लागीन फुले फुललेले 22 तारीख तुमरान तूं जल्मले उजवाड फोटोस घर उजवाडान बोलले माइन तुका रिता म्हूण नांव घातलें रीती देखीन तुका वाडयले संवसारांतले सुख तुका दिलें जिवीत तुजें फुलांनी भरलें देवान आपलें बेसांव रुगयलें दीस म्हणून तुज्या जल्माचो तांकार म्हजें रिता तुकाच भेटयता देवाचो आशिर्वाद तुजेर पडो म्हजें मागणें देवा लागीं घालता साबार वर्सां देवान तुका दवरूं देवा बापाक उलो मारता फुडाराक देवान तुका खुशाल दवरूं हॅपी बर्थडे म्हूण सावोचो पळयता हॅप्पी बर्थडे मुगेली मोगाची लविंग सिस्टर रिता डायस अमेरिकाच्या गांवांत आसा जायते त्रास काडून बाबडें काम करून आपल्या भुरग्या बाळाक वाडयता बरें शिकप दिता तशेंच आयज दीस तुजो जल्माचो कोणें पोस्ट घातलेलो फेसबुकार तेका लागून हांवें तो पळयलो आनी मनांत येयलें एक धाकटोसो वेस करूस म्हणटलो अशें म्हूण हांवें केलें जायते जाणांन गायलें पूण म्हाका टायम मेळना रियली हांवें चयता म्हाका फील जालें एक करया अशें बारीकशें चोया हांवूय वीश कोत्तोलो एक बारकेलो वेस करूस करून घाता म्हूण आनी टायम मेळना रियली खंयच्या शाहू बाबा फोन केलो शाहू बाब तियात्रा गेलो लंडनच्या तेणें बाळेन खंयच्यान करून म्हाका रोखडें हांवें म्हूण धाडटेजेरी जाप रोखडो धाडलो काळजां शाहू बाबाक तुका देव बरें करूं म्हणटा खंयच्या टायमार तूं म्हाका दिता शाहू बाबान हें म्युजीक जाप जापून केलें आनी म्हाका दिलें कर म्हणल्यार वच म्हण मुखार आपूण कितलो बिजी देखून आहल्यार आपूण तुका ना म्हणा म्हणलो काळजांतल्यान शाहू बाबा देव बरें करूं धाकलेंशें तें एक वेस करूस हें केलो तो हांवें आनी टायम मेळना बरो हें करपाक कारण आयजो बड्डे ती गेले ना थोड्यो चयलो हा हें करा भितर हें जालां मोगा भयणी देवान तुका साबार देण्यांनी भरूं म्हगे मोगा भयण रिता बाय डायस जायते तूं एंटरटेन करता जावं फेसबुकाचेर जावं इंस्टाचेर इन बाबडे आपणे उमेदीन आमकां हांसयता हेडयता आमकां चोवपाकूय बरो दिसता आमगे गोंयकार भाव भयणां खंयच्या कंट्री बरी खुशाल आहाय आमगेलोय टायमपास जाता तुमकां पळोवन काय बरें मेकअप ड्रेस घालून कांतरां मांतरां म्हणटाय काळजांतल्यान देव बरें कर तुका कितें जावं तुगे मायक पायकूय काळजांतल्यान देव बरें करूं आनी तुमचे सोली भुरगीं सगल्यांगेरी जावं तशीच तिगे भयण आंतोन येता बाई तेणें घोडी बी केली आसता तुका म्हाका करपा म्हाका रियली हांव थिंग जायते चयताय तांकां नोटिफिकेशन येता अशें करून बड्डे कोण आसले हांव ते मोबायलाचेर सगल्यो वच ना देखून म्हाका दिसती पण म्हाका भयणी दुखी जायनाका हें बारीकशें तुका हांवें म्हगेलें कांतारांतल्यान वीश केल्या आनी देवा तुका साबार देण्यांनी भरूं आनी तिगे सगलीं चिंतलोलीं कामां पुरी करूं म्हाका आनी दुसऱ्या मातशें अशें करून चड उलोवपा जायना कारण हांव अशें करून हें कोन्ना मगे विडियो कोत्ताय ते दुसरे आनी हें कोत्ताय ते दुसरे तुमचे पासत हांव मागतालो आनी आख्खो संवसार म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां रिता बाये म्हगे मोगा भयणी वीश कोत्ताय तितल्यांकूच देवान साबार देण्यान बरोवन देवान तुमची बेसांव घाला आनी म्हगे कांतरांतल्या विडियोंतल्या हूंय चूक जाली जाल्यार गुन्या मुगेश मागता म्हगे मोगा भयण रिता बाये